हांगा लोकांचे आता हो हो जे दोन राजा सत्तरीचे स्वता राजा कोण सत्तरीचो हेज्या खातीर जी बॅटल चल्ल्या आनी जी हुकूमशाही चल्ल्या म्हणजे हो सरकार लोकांचो सरकार ना हे सिद्ध जाता. लोकांक कितें जाय ते हांगा ते कोणाक विचारप जायना, लोकांक विचारप जायना. लोकल कारापूरचे लोक कितें तांचो इतिहास हे दोगांयनी शिकचे. मुख्यमंत्र्यान आनी विश्वजीत राणान दोगांयनी कळपा जाय की इतिहास कितें. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा युवकांक इतलो त्रास जाता. हांगा लोकांचे अनएम्प्लॉयमेंट सद्या तुमी पळयलें जाल्यार इंडियान नंबर 1 स्टेट इंडिया गोंय इन द एंटायर कंट्री विथ द हायेस्ट अनएम्प्लॉयड यूथ. तितले वेतून हांगा कितले आसा ते पयशे ते रिसोर्सीस तुमी हांगा एम्प्लॉयमेंट आनी जॉब आमच्या युवकांक दिवपाक तुमी वापरपा जाय, ना की ब्रोकराचो सरकार जावन ब्रोकरेज करून डिलां करपाक. सो हांव हांगच्या आमी देवळा फुडें बसल्या, हांव देवीकी मागता, हांगच्या देवांकूय मागता आनी की ह्या देंवचारांक मातशी तुमी बुद्ध दिवची, मातशें तांकां अक्कल दिवची की गोंया खातीर आनी गोंयच्या युवकां खातीरय कितें करचें आनी ना की भायले हे जे कोण इंडस्ट्रियलिस्ट येता आनी बिजनसमॅन येता लोदा बी आनी कोण आहा ते आनी गोंया खातीर कितें करचें. नाजाल्यार कारापूरचे लोक आनी गोंयचे लोक आनी गोंयचे युवक, कित्याक गोंयचे युवक आतां 27 हायेस्ट वोटर्स अरावंड मोर दॅन 55% वोटर्स विल बी यूथ. आमी सगळे यूथ आनी गोंयचे लोक ह्या दोग जाणांक ह्या सत्तरीच्या देंवचारांक दाखयल्ले 27 कितें आहा. जेन्ना तुमी एक यूथ आहा यूथ लिडरशीप हांगासर आमी जायते पळयता गोड आसताले आमचो सिद्ध जालो यूथ जेन्ना यूथ लीड करता म्हणजे एज्युकेशन आनी तेंच्या बरोबर जेन्ना गांव आसता कितल्या पासून बरें पडटा गांवांत. सी यूथ आतां आमची सद्या आमी आमचे ऑर्गनायजेशन बिल्डिंगान सद्या आमी काम करता. आमी प्रत्येक वाठारांनी वचून आमची यूथ टीम आसा ती आमी बिल्ड करता आनी हांगाय आमचे सद्या चालू आसा. तर आमचे इट्स अ प्रोसेस, 1-2 म्हयन्याचो प्रोसेस आसा पूण इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. सो आमी गोंयचे आतां जे आमचे वाठारांनी आमची हांगा लोकल लिडरशीपय आसा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, आमचे जनरल सेक्रेटरी आसा, आमी तांकां मेळून हांगा आनीक स्ट्रॉंग टीम बिल्ड करतले आनी तेतून आमकां ह्या हेतून आमकां खूब जाण ऑलरेडी कनेक्ट जाल्या की हो विशय घेवन आमकां यूथ आयल्या आमकां की आमी हो विशय घेवपा जाय आनी तो विशय आमी आतां पळयतले. आतां सगळ्यां कडेन मेळटले, उलयतले आनी तांकां जर जाय जर आमी हो स्टेट लेवल एनिवेज इशू जालाच. आमी आमचे बाकीचे काँग्रेसचे यूथच म्हणून न्ही, आमचे बाकीचे विंग आसा, महिला आसा, सेवा दल आसा, NSU आसा आनी प्रदेश काँग्रेस आसा आनी सेंट्रल आमचे लिडर्स आसा. तांकां घेवन आमी हो स्टेट वायड इशू घेतले आनी आमी गरज, म्हाका दिसता गरज आसा म्हणून आमी रस्त्यार देंवतले. यूथ काँग्रेस हो आमची एंटायर स्टेट कंपनी आमचे सगळे ब्लॉक घेवन कारापूरच्या लोकां बरोबर रस्त्यार देंवन आनी म्हाका दिसता ती आतां गरज आसा आनी आमी करतले बी.